बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आयचो विषय हो पोले हांव दाराच्या उंबऱ्यार आसा आणि दारार मारता। मोगाच्या भावा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां देव कृपेन बोललो दीस आवडेता। ह्या शांत वेळार आमी सगळ पवित्र संस्कारांत उंड्या रुपान आमचे मदें रावतल्या जिव्या जेजूक बोजूंक आयल्या। तो आमचे मदें आयलोलो आसा हे व्हडले भाग आमकां। ताचे मुखामोल आमचेर पडटा। आमचे कालीज मन शांत करून आमचे मदें आयलोल्या जेजूक बोजुया। आमची मान बागोवन ताका आराधन करुया। ओ सक्रमेंत भोव पवित्र, ओ सक्रमेंत देवीक सगळीं आर्गां आनी दिनवास सगळ्या वेळार तुका। ओ सक्रमेंत भोव पवित्र, ओ सक्रमेंत देवीक सगळीं आर्गां आनी दिनवास सगळ्या वेळार तुका। ओ सक्रमेंत भोव पवित्र, ओ सक्रमेंत देवीक सगळीं आर्गां आनी दिनवास सगळ्या वेळार तुका। आमच्या मदें आयलोलो जेजू आमच्या कालसांक येवंक आशेता। आमी आमचें कालीज, आमचो कुटूंब जेजूक भेटोवया। देवाक दिनवासुया ह्या दिसा खातीर। आनी आयचो दीस आमी बापाक भेटोवया। कितलो व्हरतो मोग आमच्या जेजूचो। होय जेजू, आमकां तुजो सांगात दिवंक, आमकां तुजें बरेंपण वांटूंक, साद्या उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे मदें सदांच आसाय। हो तुजो व्हड अप्रिमीत मोग वळखून आनी आमचें किरकोल पातकी जिवीत तुजे मुखार हाडून व्हडे कालतिकायेन आमी तुका नमस्कार करता। सगळीं बसुया। आयचो दीस आमी देवाचे मोहिमेक ओरपिला। तर गीत गावुया WAT नवो दीस उदेतना। Thank you.
बापाच्या मोगाच्या तुजो उप्रीमीत मोग मीत मेर नासलोलो. दोर दिसा दोर गुडेक तूं आमकां राखताय सांबाळताय. तूं आमकां बोलान गोठायेन शक्तीन भोरताय. दोर एका जिविताचे गोडे खातीर दुनिया आमी तुका आर्गां दितांव. दोर दिसा तूं आमकां गिरास्त दिताय. साबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय दुनिया. ही वर्ती देणी तुजेच मोहिमेक आनी आनंदाक आमी आपणावूंक तूं आमकां शिकयताय. आमी असोक्त मनशां पोट्टांव तेदना पुर्यान तूं आमकां सांडिनाय. तुज्या मोगान तूं आमकां भोरताय. ह्या सगळ्या देण्यां खातीर तुज्या उपकारां खातीर मोगा जेजू तुका आमचे दिनवास. भोव पवित्रत्वेक अनोद आनी मान वय भोव सासनाच्या सासनाक आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. दिनवास आनी स्तुती हालेलुया जेजू. प्रेज एंड प्रेज यू जिजस. थँक्यू जिजस. वी लव यू जिजस. ह्या वेळार काळजाचे कोलायेन खुशालकायेच्या उमाल्यान भरून गीत गावया 10,000 रिझन्स. Thank you.
प्रीतिच्छनो आमी अद्वेंताच्या कालांत भितोर सोल्यात आनी केरीतपणी आमकां देवाचो साद जेजूचो तालो आमच्या कानार पडटा आमच्यो वाटो नीट करूंक हो तालो अशें आमकां म्हणटा सोडवंडार येवचो जालो आमची काळजाचीं वस्त्रां धुवून नवीं करुया आमा सोमेस्ताक पातकांतलीं सोडोवंक तो येता बुजवंडार येवचो जालो सोर दुकां पुसूंक तो येता सुर्याच्या किरणावरी कुशलकाय शिंपडावंक तो येता होय आमा पाप्यांक बापाची माफी तो हाडटा तर आमचीं पातकां वळखून बोऱ्या कुमसारा वरवीं बोगसणे आनी कुरपा जोडून नीत रस्त्यार आमी चलुया आनी आमच्या काळजाचीं दारां ताका उक्तीं करुया तर आमच्यो वाटो नीट करूंक आमकां पवीत आत्म्याचे शक्तेची गरज पवीत आत्म्याचे बर्तेन जिवाल आमी आसूंक जाय ह्या वेळार आमी पवीत आत्म्याक उलो मारुया गीत गावून येवकार पवीत आत्म्याक जशें देवा उतराक कान दिवन मारेन जेजूक घेतलो तशेंच आमी देवा उतर मानून ताची आज्ञा सांबाळून जेजूक आमच्या काळजांत विराट करूंक दिवया ह्या वेळार देवाचें उतर आमी चीत दिवन आयकुया प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप जांचो हांव मोग करतां तांकां हांव जुपाटी दितां आनी देख शिकयतां देखून उर्बेन बरोवन तुजें जिवीत बदल हो पोले हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मात्तां म्हजो तालो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करतीत तांच्या घरांत हांव भितर सरतलो तांचे बराबर जेवतलो आनी तीं म्हजे बराबर जेवतलीं हांव जैती वोन जालां आनी आतां म्हज्या बापाचे कुशीक ताच्या शिवासनार बसलां
तेच पोरी जोयत वतल्यांक मोजे कुशीक मोजा शिवासनार बसूंक दितलो। जे कितें आत्मो पवीत सोबांक सांगता ते कान आसलोल्यांनी आयकुचे। देवाचे उतर हे लांचो नियाल आमी करुया। प्रीतीचनो, आमी सोगलीं क्रिस्त येण्याचे तयारेक सुरवात केल्या। आयज जेजून आपल्या सांगाता वेल सारूंक आमकां जोण एकल्याक फावो केला। जेजू आपल्या उतरांतल्यान आपलो संदेश आमकां पाठोवंक सोदता, ताचो तालो आमी आयकुया। जेजू आमकां एक एकल्याक उलो मारता, आमंत्रण तो आमकां दिवंक सोदता, परतून परतून तो आमच्या दारार मारता, दार उक्तें करूंक तो मागता, कोणाकूच तो भायरायना। खंयचें दार आमकां उगडूंक जेजू सांगता काय? होय, आमच्या काळजाचें दार। आमी तयार आसूं काय? आमच्या चालत्या जिविताचें उदाहरण आमी घेवया। आमच्या घरा कोण एक पावून सोडता आनी दारार मारता, तो मनीस कुडेक आमकां बर्थडे वो काजराचें वो हेर कसलें आमंत्रण घेवन येता आनी आमी भितर आसावं पूण ताका दार उक्तें करिना। भितर जावन टिवीचो आवाज आयकूंक येता, कितलें वायट वो दूख त्या मनशाक जावची ना काय? म्हाका उगडास येता जेन्ना हांव इस्कॉलाक वेतालीं तेन्ना बॉबो जॉब आसलें आनी आमी भुरगीं दोग वतेक जाण एकठांय जावन घर घरांनी वेतालीं। थोड्या घरांत आमकां मोगान येवकार दितालीं जाल्यार थोडीं आपलीं दार उगडींच नासलीं आनी आमी परतून परतून दारार मारतालीं, कित्याक आमी जाणा आसलीं दार उक्तें केल्यार आमकां कितेंय काम मेळटलें आनी ताची मजुरी पयशे आमकां मेळटले, कित्याक आमचें फॉर्म आखेंच भरलेलें आमकां जाय आसलें। आनीक थोडे पावटी आमकां दार उक्तें करूंक ना म्हणून आमी निराशी जाताल्यांव। आयज अशेंच कितें आमच्या जिवितांत घडटा। जेजू आमकां अत्मीक कुशलकाय वांटूंक येता, आमच्या काळजाचें दार उगडूंक आनी आमच्या अत्मीक जिविताची नवसोरणी करूंक तो आमकां आपयता। जायते पावटी आमी संवसारीक कामांनी इतलीं गूल आसतांव घोडे, आमी टिवी पळयतांव वो खबरो मारतांव वो हेर कसल्याय दुसऱ्या कामांनी ऑक्युपाद जाल्लीं आसतात की आमचें अत्मीक जिविताची आमकां खबरूच आसना। ल्हान ल्हान वस्तू आमच्या जिवितांत जायतें बरें करूंक शकता। देखीक आमचो वेळ आमचे फामिलीक दिवन, मागण्याचें जिवीत आपणावन, वो सेवे चाकरेचें जिवीत जेवून, दुसऱ्याच्या गरजांक पावून आमचें जिवीत दुसऱ्यांक एक बरे दिकीचें करून, आमी दुसऱ्या पासत मागून आनी सदांच बऱ्या रस्त्यार चलून दुसऱ्यांक बरी देख आमी जावंक पावतांव। अत्मीक जिवीत आमकां जेजूच्या तारणाक पावयता। दुसरीं चुकता तेन्ना आमी बोगसणें दिवंक गरज। कोणूय पावल चुकोन वायट रस्त्यार चलता ताका आमी हात दिवन बऱ्या रस्त्यार हाडूंक गरज।
आमचेच भितर आमी पळोवया. आमच्या काळजाच्या दाराक आमी आडामे घालून दवरले काय, जावं ते रागाचे, दुस्मानकायेचे, नाटकायेचे, गौरवाचे आदी. आयचे जू प्रकाशनेच्या पुस्तकांतल्यान चॅप्टर 3:19-20 आमकां सांगता, जाचो हांव मोग करतां तांकां हांव जुपाटी दितां आनी देख शिकोयतां. देखून हुर्बेन भरून तुजें जिवीत बदोल. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना आमचीं भुरगीं चुकतात आमी तांकां सांगतां कित्याक आमी तांचो मोग करतां. आनी फुडें जेजू म्हणटा, हो पोले हांव दाराच्या उंबऱ्यार आसा आनी दारार मारता. म्हजो तालो आयकून कोण म्हाका दार उक्तीत तांचे घरांत हांव भितर सरतलों, तांचे बरोबर जेवतलों आनी ती म्हज्या बरोबर जेवतली. हालेलुया. जेजू आमची जोण एकल्याची चाल जाणो, तो आमचो मोग करता आनी ताका नाका कोणूच स्वताचो एकचाराचो रस्तो चुकलोली. तर आमी जेजूचो तालो आयकून आमची कालचां ताका उक्ती केली जाल्यार तो आमच्या कालचांत भितर सरतलो. आनी जेन्ना ज्या घरांत जेजू भितर सरता, जेजू म्हणटा, ह्या घराब्यांत शांती आसूं. आयज तुमच्या आनी म्हज्या घराब्यांत जेजू भितर सोडूंक सोदता, शांती घेवन येवंक सोदता, कित्याक जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर. ह्या कुंवराक जर आमच्या घरांत आमी बिराट करूंक, ताच्या संगाता जेवंक आमी दिलें जाल्यार सगळी शांती आमच्या घराब्यांत वचतली. प्रकाशनीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 3:21-22 आमकां सांगता, हांव जैती वंचलां आनी आतां म्हज्या बापाचे कुशीक ताच्या शिवासनार बसलां. तेच परी जैत व्हरतल्यांक म्हजे कुशीक म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. प्रेज द लॉर्ड. जेजून संवसारांत जियेतना सगळ्या ताल्ल्यांचेर जोयत व्हेलें आनी आयज जेजू आमकांय तशेंच करूंक उलो मारता. मोगाच्या न्हू गरज तुंय आमच्या जिविताचें बदलप आमी करची गरज. एक बरें कुमसार करून कुमसारा वरवीं आमच्या काळजांत बाबाची कृपा आनी बोगसणी आमकां फावो जाता. आनी ही कृपा आमकां आदार दिता नव्यान आमी पातकांत ताल्लेंत पडना जावंक. जेजू आमकां भासयता एक दीस बापाच्या राज्यांत आपले कुशीक आपल्या शिवसनार बसूंक दितलो म्हूण. आनी फुडें 21 वळींत आमकां मेळटा, जें कितें आत्मो पवीत सोबांक सांगता तें कान आसलेल्यांनी आयकुचें. हालेलुया. तर दुबावावीन आमकां सगळ्यांक कुडीचे सांदे दिल्यात, आमकां आयकूंक कान दिल्यात. तर आयज तरी आमी जेजूचो तालो आयकुया आनी बासयलोले राज आमी जिकूंक आमी तयार जावया. आनी जेजूच्या सादारान जे सुवातेर आमीची चाल बदलची आसा थंय आमी बदलो फाडून एक दीस जेजू संगता सोर्गीच्या राज्यांत सोबागेली जावया.
आमेन। तर आतां बोरवशान बरून तोडी मागणी बापाक उबारुया। आमचो जबाब जावं दी मोगाल बापा, आमची मागणी दुयेन तूं आयकून घे। पवीत सभेच्या वडिला पासत मागुया। आमच्या पवीत सभेच्या वडिलांनी आपलो गोलीक वावर फुडें व्हरतना आडकोली उप्रासता तेन्ना मोगान फुडो करूंक आनी आपल्या शैलियांचो पावात ओकोंड करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया। मोगाल बापा, आमची मागणी दुयेन तूं आयकून घे। आमा समेस्ता पासत मागुया। ख्रिस्त येण्याची तयारी करतना असक्तायेचे जिवीत पाटी दवरून जिविताची नवसरणी करून देवीक जिविताक वेंग मारूंक अशी आपल्या काळजाची दारां जेजूक उक्ती करूंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया। मोगाल बापा, आमची मागणी दुयेन तूं आयकून घे। आमच्या भुरग्यां पासत मागुया। आमची भुरगीं शाळेक वचूंक लागल्यांत, तांकां सोंपल्या वेळार सगळे सुवातेर राग आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया। मोगाल बापा, आमची मागणी दुयेन तूं आयकून घे। पिडेस्तां खातीर मागुया। जायतीं भाव भयणां तरेकवार पिडेक सांपटून कश्टवतात, जावं हॉस्पिटलांत जावं घरांत, तांकां सगळ्यांक पेकोणी फावो करूंक आनी तांच्या गोरप्याक परतून कुशलकाय हाडूंक बापा लागीं मागुया। मोगाल बापा, आमची मागणी दुयेन तूं आयकून घे। सगळीं दिमी घालुया। आमी हो शूभ वेळ जेजू संगतान सारलो आनी आमच्या काळजाचीं दारां जेजूक कशीं उक्तीं करचीं तीं त्या सोबदांतल्यान आमी शिकल्यांत। तर आतां जेजूनय शिकयल्लें मागणें आमी म्हणुया। आमचे बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी सोर्गार जाता तशी संवसारां जावं। आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। जेजूच्या स्वताच्या नितीच्या मोगाचे वाटेन चलतात तांचीं पावलां कितलीं सोबीत आनी जेजूक कान दिवन ताका दारां उक्ते करतात ती कितली सुभागी।